सांग खंय सांगलेलें तें नांव सांग. नमस्कार, माझे नाव ज्ञानेश्वर खांडेपारकर आणि आमी हांगाचे आयज लोक येयल्यात हांगासर एक 15-20 जाण जे येयल्ले आसात ते कसमशेट कोडार जो गांव आसा त्या गांवांतल्यान येयल्ले आसा. ते सांगचे पयलीं सगळ्यात पयलीं चिंबळचे जे राखणदार आसा तांकां हांव वंदन करता. आनीक आमी हांगासरले आयज जे एसटी लोक हांगासर जे येयल्ले आसात ते हांगासरचे चिंबलकार जे हांगासर स्ट्रायकाक बसलेले ताका लागून तांकां सपोर्ट करपा लागून आमी हांगा येयल्यात. चिंबलकाराक पयलीं हांव सॉरी म्हणटा, कारण आमकां येवपाक खूब उशीर जालो. कारण IITचो जो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो आमचे तितून आशिल्लो आनीक जमनीचे जे स्कॅम आसा, जे लँड ग्रॅब जे आसा हितून आमी परत फसलेले आसात एसटी बांधव, आनी तितून आमी थोडे परत अडकल्ले आसा. ताका लागून आमकां सपोर्ट तुमकां दिवपाक आमकां मातसो म्हणना पूण चड उशीर जालो. ताका लागून तुमचे हांव खरेंच सॉरी तुमकां म्हणटा. सपोर्ट तुमकां करता आसतना हांव तुमकां सांगपाक सोदता की IITचो प्रोजेक्ट करता आसतना आमी सगळे आमच्या एसटी बांधवांक जसो उलो मारलेलो त्या टायमार चिंबळचे लोक आमचे बरोबर येयल्ले. तितून अजय बाब आशिल्लो, तेच प्रमाणे काकुवेदाचे जे अध्यक्ष आसा ते आमचे गोविंद सर आशिल्ले, आनी दोग तीन जाण चिंबळाचे लोक आशिल्ले. आनीक म्हाका दिसता शेनवाराक ते येयले, ते दिसा रातचे येयले 8 साडे 8 सुमार. आनीक एसटी बांधव जेन्ना आमच्या घरा कडेन येयले तेन्ना आमकांय बीन खंय तरी बरें दिसलें, कारण ते आमचे भाव आशिल्ले. आनी तेन्ना आमच्याय दोळ्यान दुकां भरलेली, कारण खंय तरी आमचे भाव येता तेन्ना आमकां अशें दिसता की आमचो जेन्ना सपोर्टर येता तेन्ना एक फॅमिली मेंबर येता अशें आमकां दिसता. आनीक ते रातचे जेन्ना ते येयले आनी तेंच्यांनी थंय सांगलें की आमचो फूल तुमकां सपोर्ट आसा म्हणून, तुमकां सांगपाक खूब बरें दिसता की व्हेरी नेक्स्ट डे दुसरे दिसा संडे आशिल्लो आनी तेन्ना 10:30-11 वरांचेर आमचे जे मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर हेणें डिक्लेअर केलें की हो प्रकल्प जो आसा हो रद्द जाता अशें म्हणून. हांव इतलें सांगपाक सोदता की एसटी बांधव जे आसात, एसटी लोक आसा, आदिवासी लोक आसा, हेंचेर आयज खूब अत्याचार जायत आसा, अन्याय जात आसात. वसत थंय तेंच्यो जमनी, तेंचे बाकीचे जे कितें आसा ते तेंचेरूच जायत आसा. तितून चिंबलकारूय भाव आमचे आसात. आयज खंय ना खंय तरी तेंचे पंच आसा, सरपंच आसा, हेंच्यांनी येवपाची गरज आसा, तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. आमदार मिनिस्टर आसा हेंच्यांनी तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. पूण म्हाका दिसता हांगासर कोणूच येयल्ले ना. खंय तरी आमचे लोक हांगासर म्हणजे आमच्या लोकांक हांगासर एसटी बांधव लोकांक हांगासर खंय तरी चेपपाचो प्रयत्न हांगासर सरकार करता अशें आमकां खंय तरी हांगासर दिसता. म्हाका दिसता हो जो तेंचो जो प्रोजेक्ट आसा मॉलाचो, हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी म्हाका दिसता कोर्टान घातलेले आसा आनी कोर्टान ताका स्टे केन्ना मेळटली हें आमकां खबर ना. पूण स्टे मेळ्ळी सुद्दां जाल्यार हो प्रकल्प जो पर्यंत फूल स्क्रॅप जायना तो पर्यंत तेंचो जो लढो आसा, तेंचें जें आंदोलन आसा हें तेंच्यांनी फुडें व्हरपाक जाय. कारण सरकार खंय ना खंय तरी अशें करपाक शकता की तुमकां 8 दीस दितले आनी तुमकां स्टे दिता म्हणटले, जे स्टे म्हणटले आनी ते परत चालू करतले. कारण ही तेंची रणनिती आसा. तुमकां हांव सांगपाक सोदता की आमचो IIT प्रोजेक्ट रद्द जाल्लो आसा पूण आयज पर्यंत तेजेर नोटिफिकेशन मेळिल्लें ना. सो तो प्रोजेक्ट IITचो सुद्दां आमचो केन्नाय सुरू जावपाक शकता. तेन्ना तुमचे कडेन हांव मागता की तुमी तुमचो लढो जो आसा हो लढो तुमी चालूच दवरपाक जाय. हेजे फुडें तुमचे चालूच दवरपाक जाय. जो पर्यंत टोटल स्क्रॅप जायना तो पर्यंत तुमी हो लढो जो आसा तो तुमी चालूच दवरपाक जाय. आमी जेन्ना तुमकां आंदोलन तुमचें जातलें कितें मोठें कितें जातलें तेन्ना आमची तुमकां गरज पडटली तेन्ना आमी डेफिनेटली 100% तुमचे बरोबर आसतले. आमी कोर्टाच्यान येता म्हणल्यार आमकां 1 ते 1.5 वर वयतले, म्हणून आमी येतले, हितून कांय दुबाव धरपाचो ना. आमचो जो सपोर्ट आसा तुमकां हो फूल सपोर्ट तुमच्या बरोबर आसतलो. कारण तुमकां सपोर्ट दिवप आमकां जेन्ना तुमी सपोर्ट केल्लो आमचें आयज हें कर्तव्य आसा की आमी तुमकां सपोर्ट करप. हांव ह्या माध्यमांतल्यान मागपाक सोदता एसटी बांधव जे आसा आमचे प्रत्येकान जे तुमचें कितें वैयक्तीक जें कितें वायटपण आसा हें सगळें सायडीक दवरून आयज समाज म्हणून आमकां सगळ्यांक एकठांय येवपाची गरज आसा. आनी समाज म्हणून जर कोण एकठांय येतले तेन्नाच आमचो समाज जो आसा फुडें सरतलो. आयज आमचे बरोबर खंय ना खंय तरी बाकीच्या समाजाचे लोक आसतले, तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय. तितून मागीर ते OBC आसूं, जनरल आसूं, कोणूय आसूं, ते सगळे गोंयकारां कडेन हांव मागता. सगळे चिंबळचे गांव एकठांय जाल्लो आसात, तेच प्रमाणे बाकीचे गांव जे आसात ते तेंच्यांनी एकठांय जावपाक जाय. फक्त आदिवासी लोकूच न्हू तर सगळे प्रत्येक गोंयच्या मनशांनी आयज येवन हांगा सपोर्ट करपाची गरज आसा. तितून आमदार, मिनिस्टर, ZP जे कोण आसा सगळ्यांनी तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा अशें म्हाका तरी दिसता.